हिस्ट्रीन फर्स्ट टाइम जाता की इतल्या पोर्टफोलियोचे रायज हिस्ट्रीन तुमकां हांवें सांगलां की हो गोंयचो मुखेलमंत्री आहा पळय ताजे परस लकी हिस्ट्रीन गोंयान चीफ मिनिस्टर जावंक ना आनी म्हाका दिसता जावचो ना लकी आतां तो इफेक्टीव काय कितें काय काळ 25 पोर्टफोलियो एक दिसा घालप आनी ते उजरावन काडप ते सारकें काय कितें हें तुमी डिसायड करप तुमी कितें यू आर द न्यूट्रल पीपल आय एम ओपोजिशन सो आय विल क्रिटिसाइज हिम ही इज रुलींग ही विल से ही इज गॉट दॅट मेनी पोर्टफोलियोज पूण ओवरऑल जर ते पळयलें पिक्चर जाल्यार इट डजंट लूक गुड फॉर डेमोक्रेसी कितें डिस्कशन जाता बुलडोज करतात मरे 25 पोर्टफोलियो तातूंत कितें आहा होम आहा एक्सायज आहा फायनान्स आहा कितें आसा तितलें आहा आय डोंट नो इट्स अ व्हेरी डिफिकल्ट सिनेरियो काय मेळटलो कितें आनी हांव आनी मदीं थंय चीफ गेस्ट आहा हांगा ते राय ते आनी वचपाचें आहा सो लेट मी सी विजय बाबा आनी एक आमी पळयलें की असेंब्लीन रिप्लाय आयलो क्रायम अगेन्स्ट वुमन्स आसा तो वाडला तितून आमी पळयता डिटेक्शन रेट वाडल्या पूण जे कन्विक्शन रेट आसा ती खंयच वाडोवना ती वयल्यान सकयल देवात आसा डिटेक्शन म्हणटा पळय डिटेक्शन करता आनी हे आपल्याकूच फुळां मारता जालें आपले तांबडे तशें जायना तें फिगर पळय तुमी 1153 crimes against women in the last 3 years. In the last 5.5 years, 483 rape cases. कितली conviction 5. In the last 5.5 years, murders 177. Conviction कितली So 173 murders, person got away scot free. खून करून ताका पोचलो असो अर्थ जालो ही परिस्थिती गोंयची आहा आनी हे आमी विकसीत गोंय आमचें कितें हें विकसीत विकास अशें जे मर्डर बिर्डर जावप पळय हो विकास पूण सरकार खंय तरी म्हणटा की हितून इंडियान डिटेक्शन रेट सामको हाय डिटेक्शन करता आनी मागीर फिक्स जाता अशें जाल्लो डिटेक्शन जर तुमच्यान जाता जाल्यार कन्विक्शन तुमच्या कित्याक जायना कोण हाडयता तुमकां पब्लीक प्रोसिक्युटर कोणाचो आहा आमचो ओपोजिशनान अपॉइंट केल्लो पब्लीक प्रोसिक्युटर बरें पब्लीक प्रोसिक्युटर तुजो अनफीट आहा काडून उडय बरे प्रोसिक्युटर हाडात तुमी तुमचे सब स्टँडर्ड लोकांक घेवन तुमी व्हडली अचिवमेंट करून सोदतले जावचें ना विजय बाब सांकवाळचो ग्रामसेवक जो इलिगली सेक्रेटरी म्हणून ऑक्युपाय करी आनी तेजेर तुवें हो सामको सखोल विशय मांडलो हावजान आनी काल ताका सस्पेन्शन दिलें 1 म्हयनो ताका सस्पेन्शन आसतना ताका डायरेक्टर ऑफ पंचायत सस्पेंड करिनाशिल्ले एज तो सरकारी जावं तांचो तो काल सस्पेंड जातालो म्हणून तांकां खबर आसतना पसून तो काल सकाळीं थंय बसून खंय ताणें उरिल्लें कितें सायनी बिनी मारपाच्यो आहा त्यो मारल्या तांचे ते नारायण नायकान बी ताचे व्हिडिओ काडिल्ले आहा कोण ताका घेवन येता कसो तो वता आनी ताणें फुगट्योय मारल्या की केन्नाची एक पिडा गेली म्हणून सो बेजिकली पळय सरकार हे सेक्रेटरीक घालून दादागिरी करता काल तुवें पळयलां आसतलें व्हिडिओच आयलो ना रुमणामळ पंचायतीक तांणी कोर्टांतल्यान ऑर्डर हाडल्या कोर्टांतल्यान ऑर्डर कितें म्हणटा की तांचे जे तांकां जे डिस्क्वॉलिफाय केल्ले तातूंत ताजेर स्टे आयली म्हळ्यार इलेक्शन जावपाचें इलेक्शनाक जो अंपायर येवपाचो आसलो मॅचीक तो अंपायरूच येना मॅचूच जायना हें कितें आतां एक कडेन जाता थंय सांकवाळे आमी भायर काडटा थंय आहा रुमणामळ आयलें रुमणामळ जात थंय आहा राय आयलें राय जात थंय आहा तूं आनी एक खंयचे हांगाचें म्हणटा आक्षे खंय आयलें तें कितें आतां कितले इश्यू काडपाचे पण म्हाका तुका सांगता म्हज्या हड्ड्यान गडगड जावपाक लागता इतले इश्यू आहा म्हजे कडेन आनी लोकांक आनी मेळूंक आनी गेल्लो सो ते बरोवन आनी आज जे 25 पोर्टफोलियो म्हळ्यार खरें स्ट्रेस आहा सगळें आठशे 11 मेंबर आसा पंचायतीचे ते डिस्क्वॉलिफाय जावपाचे आसात जेणी स्वताच्या हेजेर चॅक काडलेले आसात विड्रॉ केल्ले आसात ती हायकोर्टान स्टेट गोवा ऑफ इलेक्शन कमिशनाक डायरेक्ट केल्ल्या पूण तो असेंब्ली आसा म्हणून ताणें पोस्टपोन दवरला तेंची हियरींग कितें असेंब्लीक आनी हे हाजेर हांव विचारता म्हाका म्हाजी खोलायन इन्फॉर्मेशन मेळ्ळ्यार बरें गीग वर्कर्सांच्या हातूंत गोंयचे जनतेक कितें दुख्ख आहा आनी ते गीग वर्कर्सांक अनऑर्गनायज लेबर म्हणून कितें धोको आहा हें आमी सांगलां बेजीक इश्यू आमी उलयतात तो रेव्हेन्यू कितें हें बजेट सेशन
रेव्हेन्यू कसलो की सरकाराचे कायदे आहा तूं झारखंडची गाडी नाल्यार आनी खंयची गाडी घेवन येता आनी हांगा तूं तें काम करता यू आर युजींग इट फॉर कमर्शियल पर्पजीस तूं सरकाराक टॅक्स मेळटा ना सो तांकां कायदो दुसरो आनी पब्लिकाक कायदो दुसरो फाल्यां तूं गाडी घेवन तूं पायलट जावंक जाता ना तूं मागतलो परमीट सो परमीट तांकां लागना हांकां लागता कशें हो एक प्रश्न दुसरें ते रातचे खंय येतात थंय बायलोय आसूंक शकता सो ती सिक्युरिटीचो एस्पेक्ट येता तिसरो अनऑर्गनायज्ड सो तांकांय बी लिव्हिंग कंडिशन्स बरी आसपाक जाय तांकां टार्गेट दिल्लो जाता की तुमी इतले हातून पावात सो ते वतना इतले फास्ट वता की कोणाक मनशाक ओडून वता फक्त डॉमिनो पिझ्झा सोडून उरिल्ल्यान कोणेच म्हळ्यार ते बॉक्साची सायज हे ते तांणी फुलफील करूंक ना दिस इज द जनरल इश्यू ऑफ दी वर्क अँड चीफ मिनिस्टर हॅज टू मीट आणि एश्युरन्स दिला की आपण